नमस्कार पळय प्रुडंट खबरो। भाषा सुरक्षा मंचाचे आता पोलरायझेशन करपाचे यत्न, आरएसएसाचे अजेंड्यातले मुद्दे आता मंचाच्या माचयेर। ड्युअल सिटीजनशिप फॉन्टेनास फेस्टिवलाक विरोध। गोंयचो पावस सेफ, घातक पोटॅशियम ब्रोमेटाच्या रिपोर्टा उपरांत एफडीएच्यो टेस्टी 29 14 सॅम्पल क्लीन। 4 स्लाइस ब्रेड पिझ्झा बेजींनी मर्यादे परस अर्धे पोटॅशियम ब्रोमेट। मांद्रे कॉलेजीक हायकोर्टाची अंतरीम थाकाय, ऍडमिशन चालू, खलप म्हणटात निकाल पार्सेकाराच्या कांसुलार। सरकाराच्या सांगण्यान युनिव्हर्सिटीन काडिल्लें एफिलिएशन। लष्कराच्या पुलगांव शस्त्रास्त्र स्फोटकांच्या डेपोक उजो, 16 जवानांक मरण, 16 गंभीर। आशियांतलो सगळ्यांत मोठो डेपो, लष्करान ऑर्डर केली कोर्ट इन्क्वायरी। सडा जेलींत कैद्याक पैसे दिना म्हूण दुसरे कैद्यांनी बडयलो, फिनेल पिवयलें। जखमी मिल्टन जॉर्ज जीएमसींत, जिवाच्या भंयान मिल्टन जेलींत वचूंक ना तयार। टेलिफोन बिलां, रेस्टॉरंटांनी खावप जेवप, एअरलायन तिकेटी आता म्हारग। केंद्रान लायलो कृषी कल्याण सेस, 1 जूना सावन लागू। सर्व्हिस टॅक्स तेंकलो 15%। आणि जीसीएत गुड्डोला साव जाला म्हूण आदल्या क्रिकेटर क्लबांक दुबाव। जीसीए साफ करची म्हूण मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे क्रिकेटर नामदेव फट्टे आनी बाकीचे। खबरो विस्तारान। भाषा सुरक्षा मंचाचे आता पोलरायझेशन करपाचे यत्न सुरू जाल्यात। आरएसएसाच्या अजेंड्यातले मुद्दे आता मंचाच्या माचयेर पावल्यात। ड्युअल सिटीजनशिप फॉन्टेनास फेस्टिवलाक विरोध करपाचो मंचान निर्णय घेतला। गोंयच्या अल्पसंख्याक समाजाक कोंत्र वचपाचें धोरण। त्याच बरोबर भारतीय भाषा सुरक्षा मंच 18 जूना सावन माध्यम आंदोलन खर करता। 18 जूनाक मंचाचो उपास उपरांत मतदारसंघांनी सरकाराक काळे बावटे दाखोवंक सुरू। धरणे, सरकारी पोस्ट सोडपूय सुरू जातले। जाहीर सभांनी आमकां एक ओपनिंग मेळ्ळी भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाक की त्या जाहीर सभांची सगळ्यांकडली जर उपस्थिती जर घेतली, कितले लोक आयले जाल्यार ती 20,500 अशी जाता। सभांची म्हणजे 32 मतदारसंघ, 32 मतदारसंघ अजून टेस्ट करपाचे आसा आमकां। पावस त्या वेळाचेर ताजो अर्थ असो आसा, आमी जवळ 1 लाखभर लोकांक अप्रोच केलो त्या सगळ्याक। ह्या 2 म्हयन्यांनी 485 ल्हान मोठ्या बैठकांतल्यान 485 मिटिंग्स जाली, तरेतरेची कार्यकर्त्यांनी केल्यो। आनी गोंयान 20 कडांनी म्हणजे इनडेफिनीट स्ट्रायक न्हय, हो टोकन स्ट्रायक जो आसा, जो हंगर स्ट्रायक, लाक्षणिक उपोषण अशा प्रकारचो कार्यक्रम हो 18 जूनाक घेतले। आणि ताज्या नंतरची फेज जी आसतली त्या फेजीन डेमॉन्स्ट्रेशन्स आसतली, निदर्शनां सरकारच्या विरुद्ध ठिकठिकाणी आसतली। काळे झेंडे गव्हर्मेंटाचे जे कोण लोक येतात त्या ठिकाणी, मंत्री किंवा आमदार, तांकां दाखयले वतले। आणि मंत्र्यांच्या आणि आमदारांच्या कार्यक्रमाचेर बहिष्कार घालचो, कित्याक हे लोक जनतेचें प्रतिनिधित्व करपाक लायक नात। की ह्या गव्हर्मेंटाक योग्य तो पर्याय आणि ठाम पर्याय दिता म्हणून आमी तो सांगिल्लो आसा। तो 2 ऑक्टोबराक आमी जाहीर करतले। 2 ऑक्टोबर पर्यंत आनी कितें जर जाता जाल्यार ह्या सरकारान कन्सिडर करचें ग्रँट रद्द करपाक। अजून म्हणजे गव्हर्मेंटाक कितें पॉसिबल आसा ते जुनाच्यानूच करपाक जाय अशें न्ही, तो फुडें करपाक जाता। आमी हे ड्युअल सिटीजनशीप पडटली ताज्या विरोधात आसात, कारण हे दीस गोज अगेन्स्ट नॅशनलिझम। भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट जो आशिल्लो त्या वेळाचेर हे फॉन्टायनेस फेस्टिवल ड्युरींग बीजेपी गव्हर्मेंट सुरवात जाल्ली ताची। परत ताजें आतां महानगरपालिकेच्या हातूंतल्यान इतलो तेंप बंद पडिल्लो तो रिवायव करपाची गॅरंटी भारतीय जनता पार्टीन दिल्या। म्हणजे बीजेपीची वाटचाल जी आसा ही राष्ट्रीयत्वा पासून लोकांक भायर ओडपा खातीर आसा काय कितें असो दुबाव सगळे जनतेक पडला।
हायकोर्टान मांद्रे कॉलेजीक ऍडमिशनच चालू दवरूंक सांगल्यात. शिक्षण मंत्री पार्सेकाराचें सापूच हलक्या दर्जाचें राजकारण ताणें शिक्षणाची वाट लायल्या म्हूण आदलो केंद्रीय मंत्री खलपान फोग काडलो. कोर्टाच्या आदेशाचेर तो मिडिया कडेन उलयलो. हो आदेश खंय मुख्यमंत्र्याच्या कांसुलार. खलपाच्या मांद्रे कॉलेजीचें अफिलिएशन गोंय सरकाराच्या सांगण्यावेल्यान गोवा युनिव्हर्सिटीन काडिल्लें. मांद्रे कॉलेजी आड पार्सेकार सरकारान केल्ली कारवाय सध्या फेल गेल्या. रमाकांत खलपाचे मांद्रे कॉलेज ऑफ कॉमर्स इकॉनॉमिक्स अँड मॅनेजमेंटाक मंगळारा हायकोर्टान केस चालू आसा मेरेन अंतरीम थाकाय दिली. कॉलेजीक ऍडमिशनात चालू दवरूंक सांगल्यात. खलपान पार्सेकाराचे राजकारण वयर काढले. Disgusting. I am not only disappointed, I am disgusted with this man's attitude. Most obnoxious way of dealing with educational aspects. अशा मनशाक आमदार म्हणून रावचो अधिकार ना. मुख्यमंत्री सोड, आमदार म्हणून रावचो अधिकार ना. हे सगळे पदाची शान मान तो वगडत बसला. आज मांद्रे मतदारसंघातल्या पेडणे तालुक्यातल्या आणि गोव्यातलो प्रत्येक मनीस सांगता की ताणें शिक्षणाकडे असो वावर करपाक जाय नासलो. पार्सेकार आपल्या आड वेंचणुकेत पडिल्लो तेन्ना राजकीय वयर पळयनासतना पार्सेकाराच्या पंचक्रोशीक एनओसी दिल्ली. पार्सेकारा भाशेन आपूण शिक्षणा कडेन राजकारण करिना म्हूण खलप उलयलो. So there was no other way for us other than to approach the High Court. So we filed a petition to the High Court challenging this order of the university. And I am relieved and pleased to inform the people of Goa and the aspiring students, particularly from that Mandre and the surrounding villages, that today morning the High Court has been pleased to grant interim relief to Mandre College. We are now permitted to admit students for first year BCom. Second and third year of course continues. This is a victory of the people of Mandre. This is a slap in the face of the Chief Minister. He was hell bent in closing down this college. He tried every means at his disposal to close the college. आंदोलन सत्याग्रह करून पासून पार्सेकार सरकारान हट्ट सोडलो ना. निमणेक कोर्टान न्याय दिलो. असले राजकारण केल्यार खंय पार्सेकाराक लोक घरा धाडटले. आमची मागणी आसा पयले म्हणजे कॉलेज चालू उरपाक जाय. कित्याक युनिव्हर्सिटीच्या नियमा प्रमाणे 4 वर्सां एफिलिएशन, 5 वर्सात एन्युअल एफिलिएशन आणि 5 वर्सां जाल्या उपरांत परमनंट एफिलिएशन मेळटा. पण हाणें केलें कितें, परमनंट आमकां मेळूं नये म्हणून अंदू बंद केलें. आतां फॉर्च्युनेटली कोर्टान सांगलें गो हेड म्हणून. आनी म्हजी खात्री आसा ह्या केसचो निकाल आमच्या फावरान निश्चित जातलो. ह्या सगळ्या गोष्टींतल्यान सरकारची अत्यंत घाणेरडी वृत्ती जनतेसमोर आली. पार्सेकर नावाच्या व्यक्तीने जो बट्टा लावला आपल्या नावाला आणि त्या मुख्यमंत्री पदाच्या खुर्चीला, त्याच्या कृतीचा आम्ही निषेध करतो. मांद्रेकरांना अपील करतो. ती भाऊसाहेब बांदोडकरांची कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या वर्सात कापे उडयता डेफिनेटली. मांद्रे कॉलेजीचेर कारवाय करची न्ही म्हूण विधानसभेत 10 आमदारांनी कॉलिंग अटेन्शन हाडिल्ले. मात शिक्षण मंत्र्यान ताची भुमिका सोडली ना. खलप बाप जाका हांव भाई म्हणटा, भाईचें कॉलेज, त्या भाईचें इस्कॉलूय आसा, भाईची हायर सेकंडरी आसा, ती मातशी सुदरोवची. तांची दशा कितें जाल्या आनी एनरोलमेंट कितें जाला आनी कितलो स्टाफ सरप्लस जाल्लो आसा तो मातसो भाईन पळोवचो. भाईन झोळी फिरोवन आपूण पयशे घेतलो, म्हाका सरकारची भीक नाका, ह्यो घोशणा आहात म्हाजे कडेन. हांव वर्तमानपत्रां जाय जाल्यार दाखयता. गाराणी घालून इन्स्टिट्युशनां मेळनात, एज्युकेशनां करूनय मेळनात. सरकार म्हणटा खलपाचे कॉलेजीक परमिशन दिल्यार पेडण्यातल्या बाकीच्या कॉलेजींचेर परिणाम जातलो. मांद्रे कॉलेज आणि पेडणे कॉलेजी मदीं खंय फक्त 7 किलोमीटर अंतर, मात खरें अंतर आसा 21 किलोमीटर. आता खंय पंचक्रोशीत BA BEd सुरू जाता आणि पेडणेच्या सरकारी कॉलेजीत आर्ट्स अँड कॉमर्स पयलीं सावन आसात. आता पार्सेकार पंचक्रोशीचेर कारवाय करतलो काय म्हणून खलपाचो प्रश्न. This year he is starting BA BEd. His argument was that if BCom college exists or BA college exists in Mandre, it will affect the prospects of the government college. So therefore the question is, can Parsekar start a BSc BEd and BA BEd college
with the same eligibility conditions, does it not affect government college? प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आणि ओमकार फळारी. लष्कराच्या पुलगांव शस्त्रास्त्र स्फोटकांच्या डेपोक उजो लागलो. 16 जवान गेले. 16 जवानांची परिस्थिती गंभीर. हो आशियांतलो सगळ्यांत मोठो शस्त्रास्त्र डेपो. राती सुमार 1 उजो लागलो. लष्करान कोर्ट इन्क्वायरी सुरू केल्या. लागसारच्या गांवांतले 1000भर लोकांक थंयच्यान हालयल्यात. डेपोंत AK-47 धरून मिसायल्स मेरेन शस्त्रास्त्रांचो स्टॉक आसता. रक्षा मंत्री पर्रीकारान पुलगांव वचून परिस्थिती पळयली. 16 लोकांनी, त्याच्यामध्ये 2 ऑफिसर्स आहे, 1 जवान आहे आणि 13 फायर फायटिंग डिफेन्सचे. त्यांनी आपले प्राण आग पसरू नये म्हणून दिलेले आहेत. त्याच्यामुळे बाजूला असलेल्या 9 अन्य शेड्स आगीपासून बचावल्या. आता आग पूर्णपणे सकाळीच काबूत आलेली आहे. तिकडे लष्कराने नजर ठेवलेली आहे, म्हणजे काहीतरी चुकून उरलं असेल तर. त्यामुळे तसं काय म्हणजे रिस्क वाटत नाही काय होईल म्हणून. सगळं बारीक नजर आहे. आता इकडे 11 + 5 16 जण जे इंजुर्ड आहे, त्याच्यामध्ये 11 मला वाटतं 1-2-3 दिवसात त्याची ते डिस्चार्ज होतील. 6 जण ICU मध्ये आहे, त्यांना काही वेळ लागेल. एकाची तब्येत जरा जास्त, थोडी बर्न इंजुरी जास्त आहे, त्यामुळे अंडर ऑब्झर्वेशन. घेऊ एक विराम.